लोकप्रतिनिधीक एक व्यवस्थित अशी एक भाषा असता। हांव युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आतां हांवें पळयलें आनी ताणें व्यवस्थित जे पळय सांगलां तें बरोबर सारकें आसा। ट्रेसपासिंग केलें म्हणजे ट्रेसपास कंप्लेंट केलें ताजेर आमी विचार करतात व्यवस्थितपणे आनी तो तेजेर करतले। पण हें कांयच ना, कारण केलो तो केला न्ही, म्हणजे सारकें चडून वयर आयलें मरे तिसऱ्या मजल्याचेर, थर्ड फ्लोराचेर, आनी थंयचे बायलां आनी थंयचे जे कोण ऑफिसांतले मागीर तांच्यांनी भुरगे जे आशिल्ले चलयो कोण तांच्यांनी मागीर ती दारां बंद केली। त्या टायमाचेर हांवूय नाशिल्लो आनी दारां जोडून फाटल्यान कित्याक हें करता? आमकां कितले गट्स आसा ते दाखोवपाक जाल्यार आमी दाखोवपाक शकता, पण तशें ना, आमी त्या भाशेन केन्नाच उलोवना अजुनी पर्यंत। भाशा ही आसा ती ताजो आनी ताजो संबंध कितें? म्हणजे ज्या जाग्याचेर तुमी विशय जो उलयताले त्या विशयाचे म्हणजे रामा काणकोणकाराच्या संदर्भांतल्यान प्रोटेस्ट आशिल्लो, ताका आमी बीन हें करता, कंडेम केला आनी तांच्यांनी पुलिसांनी आपलें काम करून आतां पर्यंत ते सगळे भितर तातूंतलो तो हो आसा ताका धरिल्लो आसा आनी तपास चालू आसा। वेल्यान वेळ लागलो कारण हे पणजे येवन सगळे बशिल्ले आनी हे केले ते पुलिसांक सगळे कडेन हांगाच डायवर्ट करपाक लागून हेच वेल्यान डायवर्ट करतात विशय। ते म्हणटा की आमी ऑफिसान घुसले म्हणटा आमी बिल्डिंगेन येयल्ले म्हणटा बिल्डिंगेक कितें चणे खावपायल्ले त्या कितें बेल मारपाक गेल्ले तिसऱ्या फ्लोराचे बिल्डिंगेक आयले ते उलयतात ते पयलीं तांचे उतरां पयलीं सारकी पळयात मरे, कोणाक कितें उलयतात ते पयलीं, बिल्डींग खंय आसा ती पयलीं पळया, बिल्डिंगेचो फ्लोर कितलो आसा तो पळया, दारां जोडयले ते व्हिडिओ व्हायरल जाल्या ते पळया, कळ्ळें न्ही। आनी वयल्यान थंय कोणीय येता आनी थंय येवन मागीर कोण ना तेन्ना हे भिजुड्डे आनी कितें व्हडले व्हडले उलयताले हे कोणूय उलोवपाक शकता, शेपडे मागीर उलयता। ज्या तरेन पळय वेंजी पळय येवन पळय थंय हें केलां तें आमी कदाचित आमी बी मान्य करपाना, कळ्ळें न्ही। आमकां तितली कापास्ताद आसा, आमकां धमकी आसा तितली, ही गुंडगिरी न्ही, ही भाशा, आमी गुंडगिरीची भाशा आमी करूंकूच ना। आनी म्हजो जर स्वभाव सगळ्यांक खबर आसा, ज्या वेळाचेर राजकारण करपाचो तांचो जो प्रयत्न आसा जाल्यार आमी बी राजकारण करता, ते खेळ खेळटा, पोरगटपणां करता ती सगळी, ताजेर आमी विचार करता, ते आमी कितें करता।